आनी आमकां आयकूंक येयला अशें की तेचे थोडे जे कार्यकर्ते आसा जुंव्या वयले ते लोकांक आमच्या भुरग्यांक सांगता, गांवांतल्या लोकांक सांगता की आता मनोज परबाक तुम्ही इन्वॉल्व केला, आता तो ब्रिज कसो जाता तो आमी पळयता म्हणून. निळकंठान खंय मेसेज दिला. आता निळकंठाक सांगपाक सोदता की हो ब्रिज जावपाक आडोवपाक तूं कोण न्हू, तुवें 10 वर्सां आडयली, तुवें 10 वर्सां लक्ष घालूंक ना आनी तूं ब्रिज करतलो म्हणून लोकूय रावल्ले आमी रावल्ले. पूण आता असो टायम येयला की लोकांक तेच्या वयल्यान गाडयो सुद्दां व्हरपाक जायना. कोण मेलो जाल्यार लोकांक थंयच्यान उखलून व्हरचें पडटा. कोणाचे घराचें काम चालू आसता जाल्यार ते सामान व्हरपाक पासून एक्स्ट्रा लेबर घालचें पडटा. सिलिंडर पासून ह्या हांगांतल्यान त्या वाटेन उखल 2-2 किलोमीटर लोकांक चलचें पडटा गांवांत. सो हे जे सगळे जे लोकांक जे प्रॉब्लेम जाता पळय तुका तरी पडलेले ना. सो तुझे जे कॅज्युअल एटिट्यूड आसा आनी तुजो जो कॅज्युअल आन्सर आसा हो आमकां अजिबात एक्सेप्टेबल ना. लोकांक आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की आमचो हेचेर कंटिन्युअस फॉलोअप चालू आसा. आमी सीएमाची विजीट मागल्या पुलाचेर आनी सीएमाकडे बिकॉज तो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसा तेणी त्या पुलार येवचो. कित्याक बाबूश मोन्सेराता कडेन जेन्ना आमी गेले तेन्ना रोखडेच दोनी 2-3 दिसान आपलो रिपोर्ट दिलो. तेणे कलेक्टराक जावन रिपोर्ट काडून दिलो. आता सीएमाचो टायम आसा पुलार येवपाचो, तेणी डिस्कस करचे लोकांकडे आनी त्या पुलाचो जो प्रोसेस आसा त्याचो जो प्लॅन आसतलो ना जाल्यार टेंडर आसतले हेजी कामां आसा ती फुडें तेणी चालीक लावची. कित्याक हे एमएलएक तर अजिबात पडलेले ना आनी तो कांय करचो ना.